तुमकां सगळ्यांनी परत जेजू क्रिस्ताच्या नावान हांव स्वागत करता. खंडीत व्हड संतोषाची खबर आनी देव आमच्या सांगात आसा. व्हडल्यान सांगा पळया, व्हड संतोषाची खबर कितें जावन आसा? व्हड संतोषाची खबर कितें जावन आसा? व्हड संतोषाची खबर कितें म्हळ्यार जेजू म्हज्या सांगात आसा. देव वय खरें, देवाचें नांव कितें? जेजू. न्ही व्हड संतोषाची खबर कितें? जेजू मुझे सांगात आसा. व्हड संतोषाची खबर कितें जावन आसा? जेजू मुझे सांगात आसा. व्हड संतोषाची ती खबर कितें जावन आसा? जेजू मुझे सांगात आसा. तुम्ही पळयल्यार लुकाच्या वांजेलांत चॅप्टर 2 थंयसर 10व्या वळेन चॅप्टर 2 10 लुकाच्या वळेर बरयलां कितें म्हळ्यार हर एका मनशाक मानवरेಲ್ಲರಿಗೂ हर एका मनशाक व्हड संतोषाची खबर हर एका मनशाक हांगासर जात कात जनांक दिवना, वयर सेकेल कोणाक दिवना, वा ग्रेस्तांक दुबळ्यांक म्हणून सांगू ना, हर एका मनशाक. आज आमी मनशांगी देवाची रचना जावन आसा न्ही गी वय गी, आमी देवाची रचना जावन आसा. आनी हांगासर म्हणटा हर एका मनशाक, म्हाका आनी तुका. आज ह्या कुटुंबाक तो तें भुरगें व्हड संतोषाचें जालां. जायत्या जाणांक जेजू कुशीक हाडचें एक साधन जालां तांकां. पूण आज म्हाका जायचें जाल्यार म्हज्या कुटुंबांती तो संतोश येयचे. हांव सांगिना भुरगें जल्माचें म्हणून, बगर म्हज्या काळजांत जेजू क्रिस्त जल्माचें, तवळ मात्र आमकां व्हड संतोषाची खबर जाता. आनी थंयसर कितें म्हणा, हर एका मनशांक कोणी काडा, हां कोंकणींत काडा. लुकास वांजेल चॅप्टर 2:10 ಮಾನವರೆಲ್ಲರಿಗೂ ಪರಮಾನಂದವನ್ನು ಕೊಡುವ ಸಂದೇಶ म्हळ्यार कितें, हर एका मनशांक व्हड संतोषाची खबर कितें ती जावन आसा? जेजू जल्माला त्या दीस जालें. आज तुज्या काळजांत जर तर जल्माला जाल्यार तुका हांगासर ओगेत बसूंक जायना. मगर कितें जाता, आमी ताची स्तुती करया, आमी ताका अर्घां दिवया. कित्याक थंयसर कोणाक हें सांगलें? तुमकां कळीत आसा की हें कोणाक सांगलें? ही उतरां कोणाक सांगलें गुत्ता की तुमकां? हां, दुतान कोणाक सांगली? कोणाक सांगली सांगा? तुम्ही क्रिसमस करतात मग? क्रिसमस करतात मग सगळे? इस्ट ते ताणें सांगलें देखून तुमी सांगलें आतां न्ही. तुमी इस्टर जालें, आतां नेक्स्ट क्रिसमसाक रेडी जातात न्ही गे. क्रिसमस कितले केले, कितलीं वर्सां जालीं तुमची न्ही गे. पूण व्हड संतोषाची खबर तुमच्या काळजान ती भोगल्या गी ना. कित्याक म्हण आमकां गुत्तू ना. थंयसर सांगली कोणाक ती? गवळ्यांक जावन आसा. कित्याक गवळ्यांक सांगलें? कित्याक म्हळ्यार एक शेळी जर तर तांच्या कुटुंबांत, तांच्या त्या इंडांत जर तर एक शेळी जल्माता जाल्यार ते व्हड संतोषान, ती दादली शेळी जाल्यार आई बिनातली शेळी जर तर त्या कुटुंबांत त्यांच्या त्या एका हिंडांत जल्माता जाल्यार ते व्हडा संतोषान संभ्रमताले. कित्याक गोत्ता गे, ती शेळी त्या वर्सा त्या देवळांत अर्पीत जाताली. पास्काक बली जावन ती शेळी अर्पीत जाताली. देखून ते व्हडा संतोषान नासून उडून थंयसर गायनां गावन देवाक अर्घां दिताले. आज थंयसर तांकां संदेश गेलो कोणाक? गवळ्यांक गेलो. कित्याक? जेजू ती शेळी जावन आसा. जेजू जावन आसा पाताक काडची शेळी. मुझे पासो तुझे पासो ह्या संवसारांत आयिल्ली, पूण पयलें कोणाक कळीत जालें? गवळ्यांक. कित्याक? ते नासून उडून देवाक अर्घां दिताले. एक व्यक्ती गवळी आसा, तो नासून उडून गायनां गायतालो. कोण तो? हां, दावीद वैगिनी. तो एक गवळी जावन आसलो, पूण देवाक तो अर्घां दितालो. कित्याक? हर एक किर्तनान तो बरयता, सर्वेस्पर सर बरो जावन आसा, ताचो मोग ससनाक ताकता. जेजू म्हज्या सांगाता आसा, ताचो मोग ससनाक ताकता. इमॅन्युएल, जेजू म्हज्या सांगाता आसा, ताका इमॅन्युएल थंयसर प्रकटण जालां की ना म्हाका गुत्तू ना. पूण ताका ताच्या काळजांत तो संतोष आसलो. कित्याक? देव ताच्या काळजांत आसलो. आज म्हाकाय तुकाय देवाक अर्घां दिवंक जायचें जाल्यार पयलें जेजू कोण म्हूण म्हाका अनुभव जायचे. जेजू म्हज्या सांगाता आसा, जेजू म्हज्या मदगात आसा म्हणून म्हाका अनुभव जायचे. ह्या घडये दोग वा तेग जर तर जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटा जाल्यार कोण आसा? थंय जेजू आसा. आज आमी इतलीं जाणां आसा, कोणाच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्या? त्या भुरग्याच्या नांवान गी न्ही, बगर आमी केदाळा सांगाता मेळटा त्या जेजूच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा भाव भयणीनो. आनी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटना थंयसर जेजू आसा.
जेजू आमच्या मोदगात आसा तर आमी कितले संतोषान ताका अर्घां दिनाका. आमी कितलीं गायनां गावन गायनां तोंडान गावन न्ही भगर आमकांच समर्पून दिवन आमी ताका अर्घां दिता आसतना गवळी तांकांच थंयसर विसर पडली तांकां. ते कितें करतात गुत्तना पयलें जेजूक भेटूंक गेले. तशेंच भाव भयणीनो ह्या घडये ही वेळ घडी आमकां दिल्या. आज आमी जिवंत आसा ही घडी दिल्या देवाक अर्घां दिवंक. आज आमी खंयच्या खंयच्या तकली उणांत आयल्याव जावं पुरो, कश्टांक वळख जावन आयल्याव जावं पुरो, दुखाक बेजारायक कंतीक बुडोवन आमी आयल्याव जावं पुरो, पूण ह्या घडये सगळें आमी तें दवरया, सायडीक दवरया. नाका तें आमकां. जेजू म्हणटा तुमची कंत हुस्को काडी नाकात, बगर हांव आसा तुमच्या सांगाता. जेजू म्हणटा हांगासर जेजू आसा. ह्या घडये आमच्या मोदगात तो जेजू आसा. त्या जेजूक आमी उबे रावन आमी अर्घां दिवया. कित्याक हो वेळ आमकां फोव केला. हो वर्थ वेळ जावन आसा. आमी चिंतुना तुमी चिंतुना बगर देवान आमकां एक केलां. देखून देवाक जावं अर्घां आमी उबे रावया. त्या जेजूक अर्घां दिवया. कशें दाविदान अर्घां दिलीं, कशें हरएकल्यांनी जेजू कोणें वळखलो ताणें हरएकल्यांनी देवाक अर्घां दिलीं, हरएकल्यांनी ताची स्तुती केली. त्याच रितीन आमी जेजू आमच्या मोदगात आसा म्हणून देवाक आमी अर्घां दिवया. उबे रावया. हालेलुया. अर्घां जेजू, अर्घां जेजू, अर्घां जेजू, अर्घां पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया. अर्घां जेजू, अर्घां बापा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. व्हडा संतोषाची खबर सोम्या तूं आमच्या मोदगात आसाय जेजू. देखून आमी तुका अर्घां दिता बापा. एकच एक कारण सोम्या जेजू तूं आमच्या मोदगात आसाय सोम्या. देखून आमी तुका अर्घां दिता बापा. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्घां बापा, अर्घां जेजू. तूं कितलो बरो जावन आसाय बापा. तूं बरो गवळी जावन आसाय सोम्या. तूं शेळी जावन आसाय बापा. आमच्या पातका पासून सोम्या जेजू तुवें बापा, तुवेंच सोम्या जेजू तुजो प्राण त्याग केलाय जेजू. देखून हांव तुका अर्घां दिता बापा. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. त्या सोम्याक आमी गीत गावन ताची स्तुती करया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. गावुया, गावुया, गावुया स्तुती. गावुया, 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 गावुया स्तुती. गावुया, गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती. वैभव भयणीनो आम्हा सर्वांचो जेजू क्रिस्तान मोग केला. थंयसर स्नानीक जो म्हणटा पळय ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. वैभव भयणीनो संसाराचें म्हणटा आसतना त्या संसारांत हांव आनी तूं आसल्या. देवान आमकां रसच्या पयल्याच जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक एक शेळी जावन ह्या संवसारी धाडलो. ही शेळी जावन आपणाकच बली दिवंक त्या कुर्साच्या मरणांतय ताणें बली दिवंक त्या जेजू क्रिस्ताक धाडलो. आनी ती शेळी पातक्याचो मोग करूंक, म्हजो आनी तुजो मोग करूंक जेजून विंचून काडली, बापान विंचून काडली शेळी जावन आसा. आनी तीच शेळी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी त्या शेळयेक आमी पळोवन अर्घां दिवया देवाक. पातक्याचो मोग ताणें केल्लो, म्हजे खातीर तो कुर्सार मेल्लो. पातक्याचो मोग ताणें केल्लो, म्हजे खातीर तो कुर्सार मेल्लो. अनुभव गुन्या पातक्याचो मोग ताणें केल्लो, म्हजे खातीर तो कुर्सार मेल्लो. पातक्याचो मोग ताणें केल्लो, म्हजे खातीर तो कुर्सार मेल्लो. स्तुती ताची गावंक आमी कितले बागी, सदांच तो आसा आमच्या मुखामुखी. स्तुती ताची गावंक आमी कितले बागी, सदांच तो आसा आमच्या मुखामुखी.
गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. वै भाव भयणीनो, तो म्हणटा हांव आसा तुमच्या सांगाता, हांव तुमकां संवसाराच्या अखेर पर्यंत सांबाळटा म्हूण सांगलां. हांव तुका केदींच सोडून घालना. आवयच्या गर्भांत हांवें तुका रुपीत केलां आनी तुज्या एका कश्टा वेळार हांव तुका उखलून व्हरता म्हूण सांगता. हांगासर एक सांत आसा, थंयसर तो म्हणटा थंयसर रेवेच्या वेळेर तो येतालो आनी त्या रेवेच्या वेळेर वता आसतना ताका 4 मेटां दिसतालीं. 2 जेजूची जावन आसलीं, 2 ताची जावन आसलीं. पूण एक दिसा सकट लोक ताका दुर्साता, सकट लोक ताका खेणटा, दुखाक घालता. पूण तो चिंता म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता आसा न्हय म्हणून रेवेच्या त्या एका दर्याच्या वेळेर तो वेता. पूण ती 2 मेटां ताका दिसनात, 2 मेटां ताका दिसतात. पूण तो मस्त रडता, कित्याक जेजू तुवें म्हाका अशें केलें. आज हांवें आनी तुवें तशेंच मुळां जावं पुरो भाव भयणीनो. पूण रातीक जेजू ताका म्हणटा ती मेटां तुजी न्हय पुता, ती मेटां म्हजी जावन आसात. तूं म्हज्या उचक्यार आसुलय. आज भाव भयणी तुवें तशेंच मुळाय जावं पुरो, म्हज्या सांगाता कोणी ना म्हणून. पूण जेजू म्हणटा हांवें तुका उखलून दवरलां, हांव तुका चलयतां, हांव तुका सांबाळून व्हरतां, हांव तुका सासणीक जिवीत दिता म्हणटा. वै भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी सासणाक जिवंक जेजू क्रिस्ताक विंचया ह्या घडये. आनी तो म्हणटा म्हजे लागीं तो आसा. तो म्हणटा हांव तुका सोडून घालिना, हांव तुज्या सांगाता आसा म्हणटा. आनी त्या जेजूक पळोवन आमी म्हणया पातक्याक तो आसा लागीं, आमकां मोगान आयकता वेगीं. पातक्याक तो आसा लागीं, आमकां मोगान आयकता वेगीं. पातक्याक तो आसा लागीं, आमकां मोगान आयकता वेगीं. काल्वारीत हांव ताणें जैत सोडलें, सर्गींचे राज आमकां सोडून दिलें. काल्वारीत हांव ताणें जैत सोडलें, सर्गींचे राज आमकां सोडून दिलें. काल्वारीत हांव ताणें जैत सोडलें, सर्गींचे राज आमकां सोडून दिलें. काल्वारीत हांव ताणें जैत सोडलें, सर्गींचे राज आमकां सोडून दिलें. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. शिसांचे पाय ताणें धुल्ले आनी कालतेपण आमकां शिकयलें. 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 सर्गींचे राज आमकां सोडून दिलें, सर्गींचे राज आमकां सोडून दिलें. काल्वारीत हांव ताणें जैत सोडलें, सर्गींचे राज आमकां सोडून दिलें. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हर्षिया करून ताची स्तुती. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हर्षिया
करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. हालेलुया अर्गान जेजू आमच्या मोदगाताच्या सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. ह्या घडये आमी सोम्याक अर्गां दिया भाव भयणीनो. ताका कितली अर्गां दिल्यार फावनात. तो वर्तो जावन आसा, तो काकुळतीचो देव जावन आसा. आमच्या मोदगात तो आसा, आमकां तो पळयता, आमच्या मोदगात तो निवास करता, आमच्या सांगाता तो उलोवंक आशेता, आमच्या सांगाता तो भोवूंक आशेता, आमकां तो पळोवन आसा भाव भयणीनो. ह्या घडये संपूर्ण रितीन आमकां समर्पण दिवया. त्या जेजूक आमी पळोवया. इमॅन्युएल जेजू म्हज्या सांगाता आसा. जेजू म्हणलें नांव जर तर तूं आनी हांव उलो मारल्यार आमच्या मोदगात तो आसा. आज जेजू म्हणलें नांव आमी उलो मारया. कित्याक सर्गी संवसारी पाताळी हर एक दिंबी त्या नांवाक पडटली म्हूण सांगलां. वय हर एक दिंबी त्या नांवाक सरपडटली. कित्याक तें व्हडलें नांव जावन आसा. म्हज्या सोडवणेचें नांव जावन आसा. पातकांच्या बोगसाणेचें नांव जावन आसा. आमकां सस्नीक जिवीत दिल्लें नांव जावन आसा. आमकां सोडयलेलें नांव जावन आसा. आमकां सर्गींचें राज दिल्लें नांव जावन आसा. आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक दिल्लें नांव तें जावन आसा जेजू म्हणलें नांव. ह्या घडये जर तर तूं कश्टांक आखांताक वळख जालाय जाल्यार तुजे भितर तो व्हड संतोश ना जाल्यार ह्या घडये त्या जेजूक उलो मार. थंयसर कुड्ड्यान व्हडल्यांक उलो मारलें. दाविदाच्या पुता म्हणून थंयसर उलो मारलें. जेजू क्रिस्ता म्हणून थंयसर उलो मारलें. जेजू म्हणून उलो मारलें. ह्या घडये आमी उलो मारया भाव भयणीनो. कित्याक आमचे आत्मीक दोळे कुड्डे जाल्यात. आमकां दिसना जेजू. आज तुमकां दिसना जावंक पुरो. तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते जावन दीत ह्या घडये. जेजू म्हणलें नांव उलो मारतना त्या जेजूचे हाजरपण आमचे दोळे उक्ते करतात भाव भयणीनो. ताची उतरां आमचे दोळे उक्ते करतात. ह्या घडये पातयेणेन त्या जेजूचें नांव व्हडल्या ताळ्यान आमी उलो मारया. जेजू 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 जेजू. व्हडल्या ताळ्यान आमी उलो मारया. जेजू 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 जेजू. तू आमच्या मोदगात आसाय जेजू. जेजू जेजू जेजू. तुझे कष्ट तो पळोवन आसा ह्या घडये. जेजू जेजू जेजू. तुका हर एक संतोष दिवंक तो आशेता. व्हड संतोषाची खबर तो दिवंक आशेता ह्या घडये. ताचे विशयान तो उलोवंक आशेता. त्या जेजूक तू उलो मार ह्या घडये. रावय नाका. त्या जेजूक उलो मारा. जेजू जेजू. काळजा थावन आमी उलो मारया भाव भयणीनो. त्या कुड्ड्यांक व्हडल्या थाळ्यान उलो मारलें. कित्याक ताका गरज आसली जेजूची. आज म्हाका तुका त्या जेजूची मात्र गरज आसा ह्या घडये. तुजी गरज जेजू जावन आसा. व्हडल्या ताळ्यान व्हडल्या ताळ्यान त्या जेजूक उलो मार. तुज्या हर एका गरजांक पावसो एकच व्यक्ती जावन आसा. तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. जेजू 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 जेजू. हात उबार. जेजू जेजू जेजू. तुका समर्पण दी ह्या घडये. तुझे काळी समर्पण दिवन ह्या घडये म्हण जेजू. तुजो कंत हुस्को ह्या घडये भायर काड आनी त्या जेजूक तो ओपून दी. तो म्हणटा कश्टांतल्यानो वजन वावयतल्यानो मुझे लागीं तुमी येया म्हणटा. हांव तुमकां विशय दिता म्हणटा. ह्या घडये त्या जेजूक उलो मारा. जेजू तो मोग दिवंक आशेता भाव भयणीनो. जेजू जेजू जेजू. पातयेणेन उलो मारा भाव भयणीनो. बाबार्थान उलो मारा ह्या घडये. बाबार्थ ह्या घडये. जेजू आसा हांगासर. त्या जेजूक उलो मार. लागशिल्ल्यान येवन उलो मार. तुझे काळीज गुंद दी जेजू कुशीक. जेजू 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 जेजू.
ओय जेसू हांगासर तूं आसाय जेसू देखून हांव कर कान दिता बापा खंयसर दोगवा थेग सांगाता मेळून तुज्या नांवाक मान दितात बापा तूं सर थंयसर आसाय जेसू तुझे आजारपण थंयसर आसा जेसू देखून हांव तुका अर्घां दिता बापा ह्या घडये सोम्यान जेसू तुज्या उतरांचे विरोध कितें आसा ते सगळे नासावन वचून सोम्यान जेसू हर एकल्याची काळजां बापा ह्या घडये देवाच्या उतराक उक्ती जावन दी जेजूच्या नांवान बापा बापा हर एक दोळे बापा कुड्डे जाल्ले दोळे सोम्या आत्मीक दोळे सोम्यान जेसू उजवाड देखून दी जेजूच्या नांवान बापा ओड संतोषाची खबर तुझी शुभ वार्ता बापा ह्या घडये हर एकल्यांक समजून दी सोम्यान जेसू हालेलुया जेसू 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 हालेलुया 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 जेसू सोम्या हालेलुया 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 या घडये भाव भयणीनो तुम्ही बावाडतान जेसू जेसू उलो मारला खरें पूण जेसू म्हणटा आज आमच्या लागी वैयक्तीक रितीन तो उलयता आनी तो म्हणटा हांव कितले पोटी तुज्या दारार उबो रावून दारार बोडोवन आसा पूण तुवें तें बागील उक्तें करूंक नाय ह्या घडये परत तुका अवकाश हांव दिता आजय तुज्या काळजाच्या दारार हांव बोडोवन आसा जर तर म्हजो ताळो तुका आयकता जाल्यार तुझें काळजाचें दार तूं उक्तें करून दी म्हणटा ह्या घडये उक्तें करून दी भाव भयणी आज तुवें तोंडान जेसू म्हूण आपयलां वय तो जेसू कितलेशे पोटी ताच्या उतरां बराबर तुजे लागीं उलोवंक आयला पूण तुजें काळजाचें दार उक्तें जावना म्हणटा ह्या घडये ताच्या उतराक तुजें काळीज उक्तें करून दी आनी तो जेसू म्हणटा जर तर तूं उक्तें करशीं दिशी जाल्यार जेसूक फोण नेवेत पूण तो तशें करिना भाव भयणी करिना तो कित्याक तो तुजो मोग करता तुका फ्रीडम दिला ह्या घडये ते तूं उपयोग कर गळसी तें काळजाचें दार उक्तें कर दार उक्तें करचें म्हळ्यार कितें सगळ्यां थावन वेगळें जा ह्या घडये वेगळें जा जेसूक मात्र तुजें काळीज उक्तें कर दी हर एका रितीचे कितें सकड कश्ट दूख कोणा व्यक्तींक तुज्या काळजान तुवें दवरलां तें सगळें काडून उडय ह्या घडये जेसूक मात्र जेसू तूं म्हाका जाय जेसू जेसू तुजी उतरां म्हाका जाय जेसू म्हणून तूं काळीज उक्तें करून दिशी जाल्यार जेसू म्हणटा हांव ताच्या घरांत येता म्हळ्यार हांव ताच्या काळजांत येता आनी ताका हांव दादोशी करता ताच्या सांगात हांव जेवता म्हणटा आनी तोय म्हज्या सांगाता जेवता आज भाव भयणी जर तर ताचो ताळो तूं आयकताय आनी दार उक्तें करून दिशी जाल्यार जेसू तुज्या सांगाता बसून जेवता कितें जेवता तुझे कष्ट दुःख कितें सकट विराराय ते सगळी तो जेवता ताणें कितें कुर्सार काडलां ते सगळें तो काडटा आनी ताचे थंय तूं जेवताय कितें तो समाधान तें समाधान तूं कितें आशेताय आज मुशें कितें सोदून आसाय तें समाधान संतोष दादोसकाय पवित्रत्मेचें हर एक फळ पवित्रत्मस तुका जेवंक जाता म्हळ्यार तुका स्विकार करूंक जाता भावार्था वरवीं वय ह्या घडये तुज्या काळजाचें दार उक्तें कर ह्या घडये त्या जेसूक परत तूं उलो मार त्या जेसूक पळय आनी त्या जेसूक उलो मार जेसू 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 बावाडतान तुझें काळीज उक्तें करून दिवन जेसूक उलो मार आज तूं निश्चय कर तुजी पातकां सांडूंक जेसू तुजे खातीर मरण पावला जेसून तुझे कश्ट काडल्यात जेसून हर एक तुजी पातकां काडल्यात जेसून हर एक शिराप तुज्या हर एक कुर्सा थंय मारून केला
सगळे मारला जेसून आणि ताणे तुका बोक्साणे दिला त्या जेसूक पळे आणि जेसू कोलो मार त्या जेसूचे रगत अमोलिक रगत याकडे तुका धुवून नितळ करनासा आणि ते रगत आमकां ताच्या उतरा कुशीक व्हरता पवित्र आमकां करता नितळ आमकां करता ताची उतरां आयकत आसतना ह्या घडी आमचे काळजां उक्ते करून दिवन आमी म्हणया जेसू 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 अत्रे घ्या भाव भयणीनो ताच्या उतराक आमी थँक यू जीसस जेसू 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 ओय भाव भयणीनो जेसू आमच्या लागीं उलोवंक आशेता आमची काळजां आमी उक्ते करून दिवया जेसू जावन आसा उदकाची जर आनी तें उदक जर तर आमी पियेता जाल्यार खंडीत आमकां संवसाराची थान मागीर लागना भाव भयणीनो आमकां संवसाराची तान लागना पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या बोळवंत आत्म्या धैर्याच्या आत्म्या पवित्र करच्या आत्म्या जेजूच्या आत्म्या बापा विशयान जाणा आसच्या आत्म्या ह्या घडये आम्हा सर्वांकी जेजू कुशीक तूं चलय ताच्या उतरांक कुशीक तूं चलय पेद्रून मुळें भाव भयणीनो आयच्या वाचपान आमी वाचता सोम्या आमी कोणा लागीं वचूं तुजे थंय आसात उतरां जीव दिवची सासनीक जिविताची जेसू विचारले तुमी म्हाका सोडून येतात गे आज जेसू विचारता तुमकां तुमी म्हाका सोडून वेतात गे तुमकां म्हजी उतरां नाकात गे ह्या घडये तुमी म्हणा जेसू आमी कोणा लागीं वचूं तुजे थंय आसात उतरां जिवीत दिवची सोम्या जेसू ह्या घडये ती जिवीत दिवची उतरां सोम्या आमचे लागीं तूं उलय म्हणून आमी मागता जेजू क्रिस्ताचे नांवेन आमेन आमेन ते बसया थोडो वेळ